निमाणे मेरेन भाजपांत येवचो ना म्हूण सांगपी दिगंबर एका देवाचो कौल घेवन रातया भितर भाजपवासी जालो. आतां मंत्रीमंडळांत आपल्याक आसपावन घेवपा विशीं निर्णय जावंक नाशिल्ल्याचें तो सांगता. मंत्रीमंडळांत बदल जावचो ना ह्या मताचेर तो ठाम आसा, पूण हें सांगतना तो प्रसार माध्यमांच्या विश्वासार्हताचेर प्रश्न करता. पूण पत्रकारांनी उरफाटे प्रश्न केले उपरांत ताका वोग्गी रावन वचचें पडटा. Nothing special. He has come because he has not met any of us. This is the first time he's meeting all of us after we have joined. So he came and told us that this is a party which works unitedly. So all of us have to work together. ताजेर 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 ही आमदाराची मिटींग, आमदाराची मिटींग ताजेर डिस्कस जावपाक शकता. की तुम्ही इंडप जावपाक शकता इन मिनिस्ट्रियल. हय, तरेतरेचे स्पेक्युलेशन चलता. म्हाका लागता हांव सांगलें न्ही, हांव खंय गेलो, राजकोट गेलो, दिल्ली गेलो, कांय अर्थ ना जाल्यार तुजी credibility, media is losing that credibility by doing. अर्थ ना जाल्यार तुजी credibility, media is losing that credibility by doing. हांव तांकां पयलीं सांगलें प्रेसा एअरपोर्टाचेर की हांव राजकोट वता स्विमिंगाक, रिफ्रेशमेंट सांगलें. तरी आतां थोडे जाण म्हणटा हांव राजकोटच्यान दिल्ली गेलो. अर्थ आसा का कितें तरी क्रेडिबिलिटी एस्टाब्लीश करा मरे. Like this your credibility will lose. रुमर्सून मागीर खरें जाता न्हू. खरें आता लास्ट टायम तुम्ही ना ना म्हटल्यानंतर बीजेपी जॉईन झाले. तुम्ही ना ना सांगताले डेली. बीजेपी वतना जाल्यार तुमकां सांगलें जेन्ना decision. तुम्ही ना ना म्हणून सांगताले लास्ट तुम्ही गेले सर. तुम्ही ना म्हणटाले मिडिया मिडिया मिडियाचेर फोडटाले. पयलीं हांव कशें सांगतलो? तुम्ही तुम्ही अशें जावचें ना न्हू, अचानक तुम्ही मिनिस्टर जाले आनी मिनिस्टर म्हणून आमी तुमकां रेडी जाले. म्हाका कळना जाल्यार हांव कितें सांगतलो? देखतना हांव कितें कळटलें तुमकां बेगीन. पळया मारून. तर मग तुमकां खबर नासलें तुमी बीजेपीन येतले म्हूण तेन्ना? लास्ट जस्ट लास्ट मिनीट जालें. म्हटल्यार देवान सांगलें तेन्ना. तुमी मदीं हाडनाका, हांव आतां तो म्हाका पळोवं. देवान तुमी मदीं हाडनाका, हांव आतां तो म्हाका पळोवं.